of various sports associations, the Goa Olympic Association Executive Committee, various coaches and athletes who are going to participate in the 38 National Games at Uttarakhand. Our hopes lie on the entire host this event in a wonderful manner. Once again I come back to Mr. Govind Gowdy for assuring us that he is going to ensure that whether it is coaches or parents or yes. नहीं तेरी सुनी ना तेरी सुनी this side हे भाऊ थंय वचलो मार्च मास्टरच्या वेळार आमचे भुरगे घेवन ये एक मिनिट देव बरे करू ठीक घेता पुढे पे सगळे मॅडम मोबाईल मॅडम तू बस पळू मॅडम तू बस पळू मागे काढू घे फोटो तो सगळे फोटो घेतलाय पुढे बया तुमचा आयडीचा प्रॉब्लेम नाही चेअर घे चेअर येस हाय हॅलो मुल्ला कोणाचे आणि कोण बोलतो तुला झाले आता काढ आता काढ कसा काय जातले योगेश्वर बच्चे नहीं है ऑल एथलीट्स सोबत कोचीस पिचीस अरे कोचीस केन्ना जाय पडटले कोचीस तेन्नाच जाय पडटले जेन्ना वेळाचेर एटलीस्ट तुमचे भितर प्रॅक्टिसे खातीर येतले ते व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा आय एम एक्सेस एक्सक्यूज मी बाटी ऑल एथलीट्स प्लीज हैव लंच Please go finish photograph. हांव गुरुदत्त बसता सचिव गोंय ऑलिंपिक संघटनेचो आनी म्हजे वांगडा आसा जयेश नायक अजिंता. आज आमचो कार्यक्रम जालो खेळगड्यांक सेंड ऑफ आनी किट वितरण. 38वा राष्ट्र खेळ उत्तराखंडाक जाता तातूंत आमचे गोंयचे 19 खेळ क्वॉलिफाय जाल्ले आसा. आमचे 120 एथलीट वतले आनी 30 आमचे कोचेस म्हणजे सगळे म्हणून 150 वयर आमचे जाल्ले आसा टीमी आनी त्यो 28 तारखेक उत्तराखंड देहरादूनाक उक्तावण सोहळो आसा आनी 14 दिसाचो खेळ आसा थंय. आनी आमचे भुरगे शूटिंग, एथलेटीक, स्विमींग, वुशू, फुटबॉल, टायक्वांडो आनी इतर थोडे खेळ, योगासना आसा एक, कलेपट्ट म्हणून नवो खेळ एक जाल्लो आसा तातूंत क्वॉलिफाय जाल्यात आनी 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 2-3 खेळ आसात पण सगळे मेळून 19 खेळ आसात. आनी आज वितरण करतना आमचे खेळा मंत्री आयिल्ले तांच्यानी ताका शुभेच्छाय दिल्या. आनी ह्या फावटी 19 खेळ म्हणटकूच आमचो सगळ्यान जास्त ह्या फावटी केरळाक वतना 12 खेळ गेल्ले, गुजराताक 13 जाल्ले आनी तसो पळोवंक गेल्यार गोंयांत सुबेज जाल्ले पण तातूंत अनेक खेळ वेगवेगळे आशिल्ले नॉन ऑलिंपीक स्पोर्ट. आनी ह्या फावटी 19 म्हणटकूच आमकां मोठो गौरव जाता हें सांगपाक. आनी सगळे गोंयकारांक हांव विनंती करता की टीव्हीर पळयात, प्रेक्षक आमचे भुरगे खेळटना तांचे स्पर्धा बिर्धा पळोवन घेयात आनी तुमचे भुरग्यांक फुडें काडात खेळा मळाचेर. धन्यवाद. म्हजें नांव जयेश नायक, गोवा ऑलिंपिक एसोसिएशनाचो ट्रेजरर. आयज आमचो सेंड ऑफाचो प्रोग्राम जालो, एकदम बेस्ट जालो.
आनी सगळ्यांक आमचे मिनिस्टरान तशें इडीन एक बेस्ट विशीस दिल्या की आमी एक बरें आमची कामगिरी दाखयतले आनी उत्तराखंडाक आमी एक बरें मेडल मारून बरें हें करतले. तशेंच 28 तारखेक ओपनिंग आसा. आमचो देशाचो पंतप्रधान हो नरेंद्र भाई मोदी येता ओपनिंग करपाक आनी आमचो एक बरो परफॉर्मन्स आमी गोंयचे हितून दाखयता. जशें आमच्या भक्त सरान सांगलां की लास्ट केरळाक 12 तशेंच गुजराताक 13 जाता. अंदू आमी 19 डिसिप्लीन आसा पार्टिसिपेट जाता. अशी व्हडल्या नेटा संख्येन आमी एक मेडलाच्या हितून आमी जंप घेतले. थँक्यू.